मंदिर सोमिया तुझे वर्णूंक आमच्यान जायना ते. मंदिर हे मोगाचे, मंदिर हे प्रीतीचे, आमकां एकवटावचे, स्पिरितान वागोवचे. मंदिर हे देवाचे, सोमिया तुझ्या मंदिरान आयल्या भेटोंक बलिदान. नितळ काळजांनी मनान जमल्या आमी एक कुटुंब जावन, जमल्या आमी एक कुटुंब जावन, जमल्या आमी एक कुटुंब जावन. सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान. हे मिसाचे सुरवातीक आमी मागुया जे आमकां कोणें आपल्या पासत मागूंक सांगलां ताचे पासत मागुया. जे आमची भाव भयण्या कोश्टान पिडेन आसान तांकां बरी भलायकी फावो जावंक ताचे पासत मागुया. जे आमची भाव भयणी आयज आपल्या जल्माचो आनी लग्नाचो दीस संभरमता तांच्याय पासत मागुया देवान तांचेर आपलो सुबा आशिर्वाद घालूंक. अदी करून मागुया ज्या लग्ने कुटुंबान आजून भुरग्याचे देणे फावो जावंक ना ताका भुरग्याचे देणे फावो जावंक ताचे पासत मागुया. ज्या भाव भयण्याक आजून नोकरी फावो जावंक ना तांकां नोकरी फावो जावंक मागुया. आनी आमचे जण एकल्याचे इंतेसांवां, आमच्यो गरजो, आमचे आवंडे, आमचे कौस्तूक, आमची पिडा वसोकताय हे वेळार आमी वेदीर दवरुया आनी ह्या मिसाक आमी सुरवात करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवंक आमी पातकी म्हूण वळखून आमच्या पातकाची आमी दूख धरून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागून ह्या पवित्र मिसांत आमी फावो ते परी वांटो घेवंक आमी तयार जावुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट दारूंक आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बेगिवून सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूट करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सुमिया काकलूट कर. सोम्या काकलूट कर. क्रिस्ता काकलूट कर. क्रिस्ता काकलूट कर. सोमिया काकलूट कर. सोम्या काकलूट कर. मोहिमा देवा उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया. सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करताव. आमी तुका दिन वाचताव. तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटाव. सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सुमिया देवा देवाचे शिळेर तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूट कर. तूं बापाच्या उजव्यांक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया.
देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, वाट चुकतल्यांक तुज्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडटाय. आमचे जिणेचे चालींत क्रिस्ती भावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो भावार्थ तीर करता तें दवरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासनांक. आमेन. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. अध्याय 23 ओवी 1 ते 6. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, चरवांक आसलोलो म्हजो हिंड दुस्पटायतात आनी शिंपडायतात त्या गवळ्याचे कोटा, तर म्हजे परजेक चरयतात त्या गवळ्या विशीं सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव अशें सांगता. तुमी म्हज्या हिंडाक दुस्पाटायता आनी शिंपडायला आनी ताचो सांबाळ करूंक ना. बरें तर तुमच्या वायट करण्याचे हांव फारीकपण घेतलो, उलयता तो सर्वेस्पर. पूण ज्या ज्या देसांनी हांवें तांकां शिंपडायल्यो त्या सगळ्या देसांतावन म्हज्या हिंडांतल्या उरतल्या शेळयांक हांव एकठांय करतलो आनी तांच्या चरवांच्या जाग्यार तांकां परत हाडटलो आनी सुफळ जावन तांची संख्या वाडयतलो. आनी रांखून आनी चरवाक व्हरूंक हांव गवळी उपजयतलो. ती आनी केन्नाच भियोची नात, घाबरोवची नात, तांचे मदली एक पर्यान सांडची ना, उलयता तो सर्वेस्पर. सर्वेस्पर अशें सांगता, दाविदाक प्रामाणीक कोंबरी येशी करतलो तसले दीस लागीं पावले. तो खरो राजा कसो आनी शाणेपणान राज चलयतलो आनी देशांत प्रामाणीकपण आनी नीत वसयतलो. ताच्या दिसांनी जुदा वाठवतलो आनी इजायेस सुरक्षीतपणी जियेतलो. आनी सर्वेस्पर आमचे प्रामाणीकपण ह्या नांवान ताका सगळीं वळखतली. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. अंतर्गीत जबाब. परमेश्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. परमेश्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. 5वी चार तुजी चोरो ना, थंय म्हाका विसव तूं दिताय. थोन उदका सरी पावयताय, थंय म्हज्या आत्म्याक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. जबाब. परमेश्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. काळोखान कड्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट ना येतलें. हुस्को ना लागींच तूं आसाय, म्हजेशी सदां तूं उबो. सांगाती दांड्या कणक्या सयत घटाय धीर म्हाका तूं दिताय. जबाब. परमेश्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. अजाप जावन दुस्मान पळयतात, रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय. धमधमीत माथ्यार तेर घालताय. भलेपण करपा दिसान दीस घसघशीत म्हजेर देंवतली. देवदानां तुज्या मोगाची. जबाब. परमेश्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. सासणाचें बिराड म्हाका गावलें. आंचीत धर म्हज्या देवाचें, हेच ठिकाण म्हज्या काळजाचें. जबाब.
परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. दुसरें वाचप भगवंत पावलून एफेसकारांक बरयल्ले चिटीवेले वाचप. अध्याय 2 ओवी 13 ते 18. भाव भयणीनो, आदी पयस असलेल्या तुमकां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान ताच्या रक्ता वरवीं लागीं हाडलेल्यात. खरेंच तो आमची शांती, कित्याक दोगांयची ताणें एक परसां केल्या. तांकां दोशी करतली म्हणून ताणें मोडली आनी समृद्धीच्या कायद्या नेमाची उपजयिल्लो द्वेस आपलेच कुडींत नाटक केलो. हे परी ताणें आपणा सवे दोगांयचे एक नवो मनीस रचून हाडलो आनी शांती स्थापली आनी खुर्सां उदेशी ताची दोगांयची एकूच कूड करून तांकां देवाशी परतून हाडल्यात. आपणा सवे तांचे मदें आसलेल्या द्वेसाचो ताणें नाश केलो. असो तो आयलो आनी शांती ताणें परगट केली. शांती तुमकां पयस आसलेल्यांक आनी शांती लागीं आसलेल्यांक, कित्याक ताचे उदेशी तुमकां आनी आमकां एकाच आत्म्या सवे सरशें वचोंक मेळटा. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. उद्गार सर्वेस्पराक सय सय. सोमी म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो थाळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. सर्वेस्पराक सय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. मार्क पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. धर्मदूत जेजूशी एकठावले आनी आपणें जें केल्लें आनी शिकयलें तितलेंय ताणें ताका कळीत केलें. तेन्ना ताणें तांकां सांगलें, एकसुरे सुवातेर एकवडे येयात आनी मातसो विशय घेयात. तर येती वेती खूब जाणां आसलीं आनी जेवंक पुर्यान तांकां फुरसत नासली. आनी ओड्यार चडून एकसुरे सुवातेर गेले. ते वेता ते पळोवन साबार जाणांनी खंय तें पारकिलें आनी पांय वाटेन सगळ्या नगरांनी येवन थंय वेगीं गेले आनी ताचे आदीं पावले. आनी ओड्यांतलो भायर सरतना पुष्कळ लोकांचो समूह जेजून देखलो आनी गवळे नासलेल्या शिळ्यां परी आसल्यो देखून ताका चुरचुरलो आनी तांकां साबार वस्तू शिकोवंक लागलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. हे वाकाने तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या विशयाचेर आनी आयच्या सेवा धर्माचेर आमी नियाळ करता आसतना आयचो सेवा धर्म आमच्या जिवितांत आमी जिवूंक, आमच्या जिवितांत आमी पाळूंक आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचे जिवीत आमी चलोवंक आमी सोणेकली प्रयत्न करुया आनी आमचे जिवीत मानता तसले करूंक आमी फुडें सरुया. आनी आयच्या सेवा धर्माचेर आमी नियाळ करता आसतना देवाची आयची तिनूय उतरां तिनूय वाचपां आमकां खेरीत भाशेन
आदार दितात. पयल्या वाचपांत आमी आयकलां जेरमायास प्रवाद्याक सर्वेस्पोर देव तरणे पिरायेर ल्हान तरणाटो आसतना ताका विचून काडटा. आनीक आपलें उतर ताच्या तोंडांत घालून ताका प्रवाद्याचे आपोवणे फावो करता. आनी जेरमायास प्रवादी हे सर्वेस्पराचे आपोवणे स्विकार करून तो भियेनासतना काळजीदारपणान गबोळान आनी धीरान बरोवन तो गवळ्यांक ताचें खोटेपण ताच्या तोंडार मारता. कित्याक जे गवळे शेळ्यांची ते सेवा करताले, जे गवळे त्या शेळ्यांक राखताले, तांकां तांचे शेळ्याचे पडोवंक नासले, तांकां ते शेळ्याचो मोग नासलो, तांकां ते शेळ्यांची आपुरबाय नासली. आनीक खेरीत भाशेन ह्यो शेळयो सगल्यो जळी मोळी पडलेल्यो, सगल्याक त्यो शिपडलेल्यो. आनी सर्वेस्पोर देव आतां हे जळी मोळी पडलेल्या सगल्याक शिपडलेल्या शेळ्यांक सर्वेस्पोर देव एकठांय करतलो, तांकां जमायतलो आनी ताचे मदें तांकां बरे गवळी फावो करतलो. सर्वेस्पोर देव हांगासर हे गवळ्याचें नांव घेवन इस्रायेल पोरचे किरीत भाशेन सांगता. एक गवळी आपले शेळ्यांचो तो सेवा करता, आपले शेळ्यांक तो राखता. सर्वेस्पोर देव इस्रायेल पोरचेचो गवळी आसलो. आनीक जशे परी गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता आनी सांबाळटा, तेच परी सर्वेस्पोर देव आपले इस्रायल पोरचेक, आपले वेचून काडलेले पोरचेक तो तांकां राखतालो आनी तांकां सांबाळटालो. आनीक खेरीत भाशेन तो आपलो मोग आनी आपले विस्वाशीपण तांकां तो दाखयतालो. पूण ही इस्रायल पोरसां आपल्याच वादाची जाता, आपल्याच ओस्तोंगे ती जिवंक लागतात, देव नासलेल्या पोरी ती चलोवंक लागतात. आनी हाका लागून इस्रायल पोरसां सर्वेस्परा देवा लागीं मागता. कित्याक हे इस्रायल पोरचेन जेजू ताचो गवळी ओ जेजू ताचो रासा ओ जेजू ताचो सुरवंडार म्हूण ताणें मांडून घेवूंक ना. देखून ही इस्रायल पोरसां देवा लागीं मागता. जशे परी सगल्या राष्ट्रांक राजा आसात, तशें आमचेर राजवटकी चलोवंक आमकां राजा आसदी. आनी किरीत भाशेन जेरमायास प्रवादी सांगता की हे राजा तुमी मागता ते राजा तुमकां सांबाळचे ना, तुमकां ते राखचे ना. आनी जे इसायास प्रवाद्यान ताका सांगलेले तशेंच घडलें. जे राजान आपल्या जिवितान करूंक जाय आसलें तें करूंक ना. ताचे मदें ताणें घुसपट केलो, ताच्या शेळ्यांक जळी मोळी शिपडायल्यो. आनीक एके भाशेन हे इस्रायल पोरचेक गुलामपणान निर्वाशी करूंक सोडली. पूण देवान इस्रायल आपले पोरचेक ताणें सोडूंक ना. ताचे सवें ताणें सदांच हुस्को दाखयलो, ताचे सवें ताणें आपलो मोग दाखयलो आनी आपूण सदांच विस्वाशी म्हूण ताणें इस्रायल पोरचेक दाखयलें. तें आमी पयल्या वाचपांत आयकलां. आनी दुसऱ्या वाचपांत जर आमी नदर मारली जाल्यार आमी पळयता की भाग्यवंत पावलो आमकां सांगता ते एफेसकाराचे पवित्र सभेन एक प्रस्न उपरासलो ओ ताचे मदें वाद विवाद जातालो. कित्याक
हे एफेसाचे पवित्र सभेंत जो लोक आसलो तो चडसो जुदेव न्हय, पूण जी क्रिस्ती भावा भयणां जाल्ली तीच ह्या एफेसाच्या पवित्र सभेन जियेताली. पूण चडसो लोक जी क्रिस्ती जुदेव न्हय ती एफेसाच्या पवित्र सभेन जियेताली. आनी त्या वेळार दुसरे प्रवादी येवन शास्त्री येवन दुसरे मनीस येवन तांकां वांकडी शिकवण दिताले आनी खेरीत भाशेन ते तांकां सांगताले की फकत क्रिस्ताचेर भावार दवरतात तांकां पयले आनी वयलो जागो, आनी जो कोण जुदेव न्हय तांकां दुसरे जागे, अशी वांकडी शिकवण तांच्या मनान घालताले. देखून ताचे मदें हो प्रस्न तांच्या मदें अंतर आसली. पूण भाग्यवंत पाऊल आनी खेरीत भाशेन ह्या लोकांक जेन्ना ती देव मंदिरांत वेताली तेन्ना जी जुदेव आसात क्रिस्ताचेर भावार दवरतात ताणें पयलो वयले वसऱ्यान वचून ताणें बसूंक जाय आसलें, आनी जे कोण जुदेव न्हय तांकां दुसऱ्या जाग्यार बसचें आसलें. आनीक खेरीत भाशेन हे भाशेन तांचे मदें एक अंतर आसली, आनी ती अंतर म्हणल्यार तांकां दोशी करताली ती म्हणल्यार तांचे मदें ती भिंत ती उणोट आसली ती तांचे मदें अंतर करताली. आनीक असले अंतर आसा ती पळोवन हो प्रस्न घेवन ते भाग्यवंत पाऊल सरशी येतात आनी भाग्यवंत पाऊल खेरीत भाशेन तांचे मदें आसलेलो हो प्रस्न बरे भाशेन सुटाबो करता. आनी खेरीत भाशेन पाऊल तांकां सांगता की आमी सगळीं क्रिस्ता सवे एक. ताच्या रोगतान ताणें रगत व्हरवून आमकां ताणें एक केल्यांत, आपल्या सरशी ताणें हाडल्यांत. म्हणटूच आमी क्रिस्तांतान सगळीं एकाच मनाची आनी एकाच मोगाची आमी मनशां कशी आमी जिवूंक गरज म्हूण भाग्यवंत पाऊल आमकां सांगता. आनी शुवर्तमानाचेर जर आमी नदर मारली जाल्यार जेन्ना जेजून आपल्या 12 शिसांक धाडलेल्या संवसारांक बरी खबर परगट करूंक तशेंच आयज परत परतून जेजूशी येतात आनी ताका सांगतात तांच्या जिवितांत कितें घडलें, आपल्या उतरांतल्यान कितें केलें तें येवन ते जेजूक सांगतात. आनीक जेजू खेरीत भाशेन तांकां सांगता. 3 वस्तू आयच्या ह्या शुवर्तमानांत आमकां दिसून येतात. त्यो म्हणल्यार पयली वस्त, जेन्ना सेस परत येवन जे आपलें कितें केलें कसल्यो मिलाग्री केल्यो ते येवन ते जेजूक सांगतात. दुसरे सुवातेर जेजू आपल्या शिसांक सांगता तुमी आतां विसव घेवंक जाय. एकसुरे सुवातेर वचून विसव घेवया. आनी कित्याक जेजूचे सेस हो बरो वावर करून ते तकलोले देखून जेजू तांकां विसव घेवंक आपयता. आनी तिसरे सुवातेर जेजू लोकांक पळयता आनी तो तांकां चुरचुरता. तर म्हज्या मोगाळ भयणी भावांनो, खेरीत भाशेन आयच्या शुवर्तमानांत जेजू जेन्ना व्हड्यांतलो भायर सरतालो देंवतालो तेन्ना ताणें लोकांक पळयलो आनी लोकांक पळोवन तो चुरचुरलो आनी म्हळें गवळे नासलेल्या पोरी ह्यो शेळ्यो आसात. ह्या शेळ्यांक गवळी जाय. जर शेळ्यांक गवळी ना जाल्यार त्यो शेळ्यो शिपडटात आनी शिपडले म्हणटूच रानवटकी जनावरां येवन तांकां गिरासतात, तांचो नाश करतात, तांचो शेवट करतात, तांचें निसंतन करतात. आनीक जेजू आयज आमकां खेरीत भाशेन सांगता असलीं जनावरां ह्या समाजांत आसात आनीक हीं जनावरां आमकां जण एकल्याक गिरासूंक, आमकां नाटक करूंक, आमचें निसंतन करूंक वावुरतात. आनीक हीं रानवटकी जनावरां म्हणल्यार
ज्यो आमच्यो वायट सुवयो आसात, ज्यो आमच्यो वायट करण्यो आसात, जो आमचो वायट स्वभाव आसात, ही मनशां आमकां गिरासूंक सोदतात. देखून ह्या असल्या मनशा सोवे आमी सदांच शिटूक रावूंक जाय आनीक आमी ताचे सुरशिल्ली पयस रावूंक जाय. आनी किरीत भाशेन जेजू एक गवळी कसो सावन आपले शेळ्यांक तो शिकयता. कशे भशेन शाणेपणान असल्या वायटा कश्टांक सांपडटाव तेन्ना व भिरांकूळ जिवितान आमी सांपडटाव तेन्ना व उतरुसांक आमी सांपडटाव तेन्ना कशे भाशेन आमी फुडो करूंक जाय, शाणेपणान आमी चलूंक जाय म्हूण जेजू आमकां शिवर्तमानान सांगता. तर म्हज्या मोगाळ भयणी भावांनो, आमी ह्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना आमी आमकांच विचार करुया, आमच्याच जिविताचेर आमी नदर मारुया आनी आमच्याच जिविताचेर नदर मारून आमी आमकांच विचार करुया, हांव कसलें जिवीत जियेतां. जेजूचे शिकवणे प्रमाणे हांव चलतां. जेजू म्हजो राजा, जेजू म्हजो गवळी, तो म्हाका शिकयता ते वाटेन चलूंक हांव तयार आसां. व हांव म्हाका जाय ते भशेन म्हज्याच बळाचेर, म्हजेच पदवेचेर चलून हांव म्हजें जिवीत फुडें व्हरूंक शकतां काय? तर म्हज्या मोगाळ भयणी भावांनो, आमकां देवाची कृपा मागुया. आमी सदांच जेजूच्या शाणेपणान भरून जेजू आमच्या जिविताचो गवळी आनी राजा म्हूण वळखून घेवन आनी आमी ताचेच भाशेन बरे दुसऱ्यांक परगट करतले गवळी जावंक त्याच देवा बापाची कृपा फावो कर म्हूण ह्या मिसांत आमकां मागुया. आमी सगळे उबी रावून आमच्या भावार्थाचो गोठ आमी परगटुया. सत मानता देवा, सुर पदवेदार बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवे संभावलो, आंकवार मरितान जल्मलो, पोंच पिलाताका ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सूत पदवेदार देवा बापाच्या उजव्यांक बसलाय, तुयतान जिव्या मेल्ल्यांची मुनसुबे करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कतले पवित्र सुबे, भोगतांचो एकठार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. आमच्यो थोड्यो गरजो, आमचे आवंडे, आमचे कश्ट, आमची दूख हे वेळार आमी बापाक उबारुया. मागुया आमच्या पाप साहेबांक, बिस्मांक, कार्डिनलांक आनी सगळ्या पाद्री आनी मोठवाशांक जेजूची शिकवण वेव्हारांत घालून परजेची फावो ते परेस सेवा ताणें करूंक आमच्या राजकीय फुडाऱ्यां पासत मागुया. ताणें परजेची बरे भाशेन सेवा करून कोणाचीच अंतर करिनासतना एकामेकाच्या मोगान जियेतले मनशां तांकां कर म्हूण मागुया. मागुया जे आमची भावां भयणां पिडींत आसान, अंथरुणार पडलेलीं आसान, देवान ताका आपली पेकोणेचो हात लावून ताका पिडांतली बरी करून पेकोणी फावो जावंक ताचे पासत मागुया. आनी ज्या भावा भयण्यांनी आमकां आपल्या पासत मागोवंक सांगलां, आपल्या गोरसां पासत, आपल्या वावर धंद्या पासत, आपले भलायके पासत, तांच्याय पासत आमी मागुया. स्वर्गीच्या बापा, विस्वासान आनी भावार्थान केलेली मागणी तूं आयकतास. होच भावार्थ दवरून ही कालती मागणी आमी तुका उबारल्यान ती तूं स्विकार करतलोय म्हूण आमी तुजेर विस्वास दवरता. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन.
शेतान तुझ्या फुल्यान फुला विविध रसना स्वादीक फळा आमी बापा तुजी भुरगी बाळा कानीक घेवन आयल्या पांयां तोळा घे ये बापा घेऊन दो घेवन मनशा वावरान केलो प्रितुमेन दिलो बदल मासा रक्तान क्रिस्ताच्या घे ये बापा घेऊन दो घेवन मनशा वावरान केलो प्रितुमेन दिलो बदल मासा रक्तान क्रिस्ताच्या म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचे बलिदान सोद पदवेदार देवाक मानता तसले जावं म्हूण मागत. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदारान सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सभेच्या दानाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक तें बलिदान आमच्या आत्म्याचें प्रसन्न करून दी. हें आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारताव. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व तळ जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो अकायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कश्टां मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखली आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सुर्गीची. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरलाय तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसून वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी मुडलें. ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पसत समोर पुजी. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी
समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराचे हे रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वरवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट पर गोठुया. सोम्या जेजू, तुझे मरण आमी समरवताव, तुझे पुनर्जीवनपण आमी फलगोताव, तुझ्या येण्याक आमी ओतरेकताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणीची काल सुका समोर पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागिवून बापा, डेरीक आमच्या गवली बापा आनी सगळ्या येदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयण्याची काकलूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मरे देवाचे माये संगाती, भाग्यवंत जुसे तिचो पोती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगाता, त्या जेजूटाय पवित्र आत्म्याचे एकपणात सुर पदवेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सुरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलोल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा, सूर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओट्रेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुटीन सूर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सव्या आसूं. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक पुनर्जीवन जेजूची शांती दियात.
देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतले आमची काकृत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतले आमची काकृत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. ए देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें येवच्या भितर येवच्या म्हाका फावो नाय, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थूया. स्वर्गींच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर अदीक वदीक वाडो. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसो. आनी सोद पुदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान जिवूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. वचा प्रजांचे शीस करा, पवित्र स्नान दिया. आसा हांव तुमच्या सांगाता आतां आनी सोदां. पीक तरी आसा येथेस्ट, वावराडी पूण थोडेच. माग्या आमी धन्या लागी, धाडच्या क्रिस्ताक शिकोरेच. वचा प्रजांचे शीस करा, पवित्र स्नान दिया. आसा हांव तुमच्या सांगाता आतां आनी